हांव फुडल्या हेतूंतल्यान व्हिडियो घालता ते माझे फ्रेंड म्हणूंक लागले तुजो बरो क्लीन व्हिडियो येयना गो दुसरो मोबायल घे. तर दुसरो मोबायल खंयच्यान घेवपाचो हांव जोडूंक काय वचना. पयशे आसता तेन्ना म्हटलें घेवया शाण्या बरें क्लीन येयना म्हणूंक लागले व्हिडियो. आतां बरो येता काय फुडल्यांतल्यान फुडल्यांतल्यान व्हिडियो बरो येता. अय मंगेश बाबा 2 नाल्ल काड रे राजा. नाल्ल काड 2. हाँ कितें जालें दनपारां येता. तू काम सोडलें. हाँ चल आं अशें जाता पळय दुकानाचेर धांवून येवचें पडटा. आमचो औदुंबर मरे आमचो काय मावयलो मनीस. हांव आनी हो वांगडा काम करताले. चण्याची दाळ दी राजा. दुकानाचेर येयले घरान जशें पोटाचें हें जालें काय याद जाता. तुमकां फाटले मोबायल बरो घेतले तेन्ना काय फाटल्यान घालता. आतां फुडल्यान घातलेलो आसा कॅमेराचो म्हणून म्हाजें तोंड दिसता.